तशें आमी आसाळे पळय चुन्ना काण्णां मेडिसिनल प्लांट आसा जी डायबिटीजाक यूज जाता, घावे जाले जाल्यार तुमकां यूज जाता, जे आयुर्वेदिकाचे भरपूर मेडिसिनल प्लांट ह्या दोंगरांनी आनी ह्या जंगलांनी आसा. कित्याक चिंबोलकार झगडटा हे पोर्चुगीज टायमार कित्याक इतले क्लीन हे पळय बॉटल तशेंच हे जंगलान पळय हे जाता आमी पिवन सुद्दां दाखयता तुमकां इतले बरें आसा. मेडिसिनल वॉटर कशें आहा हे उदक कशें आसा जीवनदायिनी म्हणटा पळय तशें आसा हे चिंबलाचे तयार लेक. हेज्या खातीर गांवकार झगडटा. जे लोक आहा ते पिसोन ते रस्त्यार भायर सरून रस्त्याचेर बसून रात दीस हंगर स्ट्रायक करून हेजे खातीर झगडटात. सध्या जो विषय हा तो भरपूर गाजून उठलेलो आहा तो म्हणजे तयार लेक जो युनिटी मॉल जो थंय येवपाचें आसा थंय म्हटल्यार एक ते झोनाचेर म्हटल्यार तेच जाग्याचेर म्हटल्यार तयार लेक आसा जी चिंबलाची एक लायफलायन म्हणू शकता आमी जे पुर्वजांनी तांकां वाचून दवरलेली आनी एक इको सेन्सिटीव झोन आनी वेटलँड ते हेचेर आसा. आमी जेन्ना हांगा भितर पावले जाल्यार हांगा एक गव्हर्मेंटाचे पळय जाल्यार एक बोर्ड आसा हांगासर हांगा सुद्दां बरें इकोलॉजिकल सर्वीस एंड बेनिफिट्स वॉटर जे आहा पळय ते उदक जे वॉटर सोर्स आहा वॉटर फॉर एग्रीकल्चर यूज आसा आनी ग्रावंड वॉटर रिचार्ज बायोडायवर्सिटी सिजनल फिशींग जाता हांगा फूड कंट्रोल जाता जे कॅटल्स आहा ते हांगासर उदक पिवपाक येता. तशें ही जी पळया तुमी अशे तरेन जी आहा लेक आसा आनी मागीर पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर हे पळयात लँड फॉर यूज कवर मॅप हे आनी इन्क्रोचमेंट बी अशें भरपूर कितें दवरलेलें आसा. जेन्ना आमी लेकार वयता ह्या दोंगरासून ह्या दोंगराचेर सुद्दां भरपूर मेडिसिनल प्लांट आसा. तशें आमी आसाळे पळय चुन्ना काण्णां मेडिसिनल प्लांट आसा जी डायबिटीजाक यूज जाता, घावे जाले जाल्यार तुमकां यूज जाता, जे आयुर्वेदिकाचे भरपूर मेडिसिनल प्लांट ह्या दोंगरांनी आनी ह्या जंगलांनी आसा. आनी ही जी वाट तुमी पळयता जी लेका कडेन वयता आनी हांगासर जे आमी तुमकां फुडें कितें आहा तें दाखयता. जशें जशें आमी फुडें पावतले ह्या लेकाचे जी वाट आसा ही वाट फक्त गांवकारूच जाणा आनी ते हांगासर येता. आनी ह्या जर प्लांटान आमी ह्या हेजेर जर पळयत जाल्यार हांगा भरपूर जी मेडिसिनल प्लांट तशेंच आमी गणपतीक माटोळी लायता ते सगळे हांगासर जी माटोळीची सामाग्री जी लागता ती सगळी आसा हांगासर. आनी गणपती टायमार जे गांवकारी आसा जे चिंबलचे आसा ते हांगासर येता आनी हांगासरले जे तांकां बाजारान वचपाची खंयच गरज ना सगळे हे दोंगरार जाता ते पीक करतात आनी ते नॅचरल जे जाता गणपतीक ते सगळे लायतात. आनी जशें आमी काय गावता ते तेंच्याच थ्रू ह्या दोंगरासून जे बाजारान बी मेळटा. सो आमी परत तुमकां दाखयता कशे तरेन ही वाट आसा ती तयार लेका कडेन वयता. आमी जेन्ना वाटेर येयले तेन्ना तयार लेका कडेन हे जे दोंगरांनी पावले भितर आनी हांगासर पावले आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें हांगासर एक पायपलायन आसा जी पोर्चुगीज टायमारसून हांगासून उदक ते हांगासून उदक जे आमी पळयत जाल्यार पणजे हांगासर वयताले जेन्ना दुश्काळ पडलेलो तेन्नासून. आनी हे दाखयता तुमकां जी एंट्रन्स आहा ही पायपलायन आसा हांगासून पळोवंक शकता. तशेंच वेटलँड जे उदक आहा पळय ग्रावंड वॉटर ते कशें तरेन. आनी हे पळया तुमी दाखयता हांगा कितें बरयलां तें पळया चिंबेल 1909 बांदलेली ही जी वाट हांगासून पळयत जाल्यार उदक ते पायपलायनान वयताली आनी हांगासून उदक ह्या लेकासून पणजेकारांक ह्या तिसवाडी हांगासर वताली. हे तुमी पळयलेलें आसा हे भरपूर पयलींचे आसा. परत एकदां तुमकां विज्युअल दाखयता आमी पळया कशे तरेन. जेन्ना आमी हे लेका कडेन पावले आनी तेन्ना आमी तुमकां दाखयल्ली झर जी हांगासर फ्रेश वॉटर झर जे गिमान सुद्दां भायर सरलेली आसा आनी तुमकां ही बाटली सुद्दां आमी भरून दाखयता हे फ्रेश वॉटराचे उदकान. आनी पळया कशे तरेन आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता हें उदक कित्याक चिंबोलकार झगडटा
हे पोर्चुगीज टायमार कित्याक इतलें क्लीन हे पळय बॉटल ही एक बॉटल हे मिनरल वॉटर तशेंच हे जंगलान पळय हे जाता आमी पिवन सुद्दां दाखयता तुमकां इतले बरें आसा खरेंच आपले एका मेडिसिनल वॉटर कशें आहा हे उदक कशें आसा मातसो मातयेचो हे आसा स्वाद आसा मातयेचो तो दिश्टी पडटा आमकां ह्या हितून पळय हे जर हांगासून ह्या आतां जानेवारी म्हयन्यान केल्ले आसा म्हणजे हे ग्रावंड वॉटर कशें फ्लो जाता हे तुमकां दाखयता आमी ग्रावंड वॉटर हेच्या खातीर चिमोलकार झगडटात हे अस्तित्व दवरपा खातीर हे उदका खातीर आनी हितून जेन्ना प्रोजेक्ट येतलो कसलो प्रोजेक्ट आनी हे दुशीत जाले की हे अशें दुशीत जातले सगळे ह्या ग्रावंड वॉटरान सगळे घाण भायर सरतली ज्या मॉल बील कितें बांदपाक सोदता तेजी हेच्या खातीर झगडटा तर हो तो लेक आसा पळय तो कित्याक इम्पॉर्टंट आहे तो लेक इम्पॉर्टंट इतक्याच खातीर की चिंबला जो गांव जो वचला चिंब ऑलो म्हणजे वेट नेम इट सेल्फ डिनोट दॅट इट इज अ वेटलँड कळ्ळें आनी कशें आसा हांगासर ह्या तळ्याचेर आमचे जे पयले पुर्वज जे आसले सगळे ते हांगासर वसले आणि वसवणूक तेंच्यांनी अशी केली हांगासर सायडीक तेच्या सकयल तळ्याच्या हेका एक जवळ जवळ 4 सुमार डोंगर आसले तांचे झरे जे आसा ह्या तळ्यान सगळे हे जाताले आणि हांगासर वर्सभर मागीर तें उदक आणि तेज्या ह्या तळ्याच्या फुस्तार मागीर कितें केलें सांग पळय आमची शेतां तयार केली सगळे भाजीपालो आनी तो सगळो येतालो आतां दुसरी गजाल आसा तुमी आतां हांगासर पळयता जे कितें हांगासर आयज आमच्या उपोशण करते आमचे हे सगळे आसा आमच्यो महिला आसा भयणी आसा आवय आसा हेंच्यांनी तांकां म्हणजे खबर आसा ते सगळे हांगासर वेली हाडलेल्यो आसा झाडोपालो हाडलेलो आसा तेजो कितें हें आसा मागीर बोरां आसा अर्जुनाची साल आसा कळ्ळें लुतीक हें मरता ते वखद आसा कळ्ळें सो असले तरेचे सगळो जो हें आसा आमी कितें जाता जेन्ना हे सगळे हेजे इम्पॉर्टन्स आमच्या फुडले पिळगेक कळपा खातीर म्हणून आमी कितें केलें सांग पळया हांगासर BMC स्थापन केली बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी पंचायतीच्या कळ्ळें आनी तेतून आमी ह्यो ज्यो आमच्यो हे आसा आमचो PBR जो पीपल बायोडायवर्सिटी रजिस्टरान ह्यो तुमी हांगासर तुमकां जेतकें कितें दिसता पळय काय तूं आमच्या गांवांत आनी सगळी वखदी आनी हेजी सगळी जो ट्रेजर जो आसा आमची ती नैसर्गिक जी संपत्ती जी आसा पळय काय न्हू ती आमी नोंद केल्ली आसा सो जेणे करून ती फुडले पिढीक जे आसा ती कितें कळपाक जाय आमी पळयला थंय पायपलायनूय आसा एक जुनी पायपलायन आनी उदक आसा तेच ते इम्पॉर्टन्स तेच न्ही ह्या आतांच्या सरकाराक तेजे कांय इम्पॉर्टन्स कळना पूण पुर्तुगेजाक कळ्ळें पुर्तुगेजाक केन्ना कळ्ळें जेन्ना हांगासर पणजेन 1990 सुमार जेन्ना उदकाचो दुश्काळ पडलो हांगासर फोंडवे मागीर सगळ्याक ह्या परिसराक सगळो तेन्ना बेगीन पुर्तुगेज सरकाराच्या समोर व्हडलो प्रश्न आशिल्लो की हें कितें करप आतां कळ्ळें उदक कशें हें न्हू सामकें उदकाचो फॅमीन न्ही म्हणटकच तांकां सांगलें की हांगासर येदें व्हडलें तळें आसा कळ्ळें न्ही आनी ग्रावंड वॉटर हय आनी तेंच्यांनी कितें केलें मागीर हांगासर ताका बांद बी घातलो एक कॅनल तयार केलो भितरसून कळ्ळें आनी जसो आतां आमी वोपा पळयता ट्रिटमेंट प्लांट आसा तेजो वॉटर ट्रिटमेंट म्हणजे प्युरिफाय करपाचो हें आसा तें उदक सेपरेशन करपाचें आनी तसो प्लांट तो अजून आसा पळय स्ट्रक्चर कितली आतां वर्सां जालीं 1908 आनी आतां 2008 आनी कितें म्हणजे जवळ जवळ हे जालो 200 वर्सां 150 वर्सांचो मायज काळ जालो हांगासून उदक तिसवाडी आख्या काबो सुद्दां सगळ्या गव्हर्नराक सुद्दां सगळे पणजेकार पिताले पणजे सगळे तेन्ना तांकां इम्पॉर्टन्स खबर तेंचे अशें म्हणटा की ते हांगासर बी तेजो वालो आसलो म्हणून खंय मळ्यान मारुतीगडार वतना सकयल बी आसा कळ्ळें न्ही थंय झर आसा म्हणटा पळय काय सो अशे तरेचो तेजो इतिहास पूण हे हांकां आमचे कोणाक सामके हे दुर्भाग्य लोक हांकां तेजे इम्पॉर्टन्स कळना आनी खरें सांगता तुमकां हे जर हांवें म्हणजे आमच्या चिमलकारांनी अशें म्हणटा आमी जर हेजी हें जर करिना BMC म्हणून आमी जर फॉर्म जर करिना जाल्यार हे कोण हांगासर तेज्यान पयलीं कोण येवन खंयच्याच सरकारान हांगासर येवन बाबा येदे व्हडलो आमचे कडेन ट्रेजर आसा अरे म्हाका सांग बाबा खंयच्या हितून हें जाता आमच्या गोंयांत जाता वॉटर हार्वेस्टींग जाता हांव तुका सांगता दर म्हणजे एक गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत न्हू वचत तें आमचें कितें आसा स्प्रिंग्स आसा ते तुमी सगळे मायनिंगाचे जे पळय तुमचे हे हितून तकलेन जो भरलेलो आसा पळय काय न्हू हें सगळो मायनींग म्हणजे आमची सगळी हें म्हणटा इकॉनॉमिकल कोणो म्हणून कळ्ळें न्ही फट पूण आमचे रिसोर्स जे आसा हें उदक जें आसा तुमी काडून ते सगळे प्रायवेट हेका काडून ते हें बॉटलिंग करपाक दिता हें जर आतां उदक आमचे जे हांगासर जे रिसोर्सीस जे आसा मेडशे काय बरी आमची झर आसली आनी वचत तें पळया तुमी खंयच्यो खंयच्यो आमच्यो स्प्रिंग आसा त्यो
कोणाक हे केल्ले आसा हेंच्यांनी हे उदक भरून व्हरपा खातीर अशें प्रायवेट हेजे कोण हे आसा न्हू तेंकां दिल्लें आसा हेजेर उदकाचेर आमी सगळो गांव आसा तो श्रीमंत जावपाक शकता मरे ओके हे बॉटलिंग आमी करूंक शकना आमच्या हेचे नॅचरल हार्वेस्टिंग सगळे आसा ते नॅचरल सरकार करता तुवें गोंयान आयकलां कोण हेजे आमचे उदकाचे इतको पावस पडटा आमचो बरोबर काय न्ही 120 130 इंचीस पावस पडटा खंयसर हार्वेस्टिंग जाता काय नाही ना हार्वेस्टिंग मिस्टिंग ते भातां मारता सगळे हेचे WRDचे आनी हेचे खंय म्हाका सांग बरें महाराष्ट्रान कितकोसो पावस पडटा रे पूण ते बिचारे ते हेजेर इवन बिल्डिंगाचेर सुद्दां खंय खंय आसा ते जो पावस कितें पडटा नागपुराक वच आनी खंय आमच्या नाना पाटेकरान तर सामकें तेणी हे विहिरी मारपाच्यो हे बी करपाच्यो हेच घेतलेलो आसा बरोबर काय न्ही हांगा कितें चल्लां हांगा काय ना आसा ते पाळ सगळें तितून हें सोडोवप कळ्ळें न्ही सिवेज सोडोवप बऱ्या उदकान आनी हें करून झरींनी काबार जाली मरे ते हांगासर आतां पळय बांबोळे पळय तूं कॅम्पान ते आमच्या सामकी वखदी जर मेडशेची कळ्ळें कितें केलें ते हाडून ते सगळे हे बिल्डिंग्यो बी बांदल्यो सगळे जाळले सोडले ड्रेनेज हितून सर आता तुम्ही पळयलेलें आसा कशा तरेन दोंगर जे आसा ते तुमकां दाखयल्लो आसा तितून मेडिसिनल प्लांट फळां फुलां अशें खूब कितें कितें आसा तें आमी तुमकां दाखयल्लें आतां आनी आतां जे आहा तुमकां दाखयता जे सगळ्यान म्हत्व म्हणजे ती लेक ही पळयात ही जी लेक आसा हे फक्त तुम्ही पळयत जाल्यार ही एकूच लेक न्हू हे इको सेन्सिटिव्ह झोन तशेंच वेटलँड तशेंच नॅचरल रिचार्ज ह्या दोंगरांनी नॅचरल रिचार्ज आसा जो उदक रिचार्ज जाता पावसाचें उदक आनी जर हे लेकूच नासलेली जाल्यार आमी पळयत जाल्यार हे उदक सगळें जे दोंगराचें आहा ते सिटीन हे चिमला हितून गांवान पावता आसले बट हांगा हे लेका खातीर हे सगळें कंट्रोल्ड आसा तर गांवकार फक्त हेच मागता की हे सगळें वाचून दवरचें पळयात ह्या लेकाचेर फक्त मनीसूच न्हू जनावर पक्षी हे दिसता तुमकां पक्षी पळया जनावर दिसता हे सायडीक गाय म्हशी सगळे हांगासर येतात उदक पिवपा खातीर हे जीवनदायिनी म्हणटा पळय तशें आसा हे चिमलाचे तोया लेक हेज्या खातीर गांवकार झगडटा कॉन्क्रीट जंगलान रावपी लोकांक हे नॅचरल जंगल हे कशें कळटले जेन्ना सगळे कडेन कॉन्क्रीट जातले कॉन्क्रीट जंगल जातले आनी हे फुडले पिळगेक आमी कांयच दवरचे ना हे पळया हे नॅचरल हेज्या खातीर चिंबलचे लोक झगडटा फुडले पिळगे खातीर हे झगडटात आनी जे लोक हा ते पिसो न्हू ते रस्त्यार भायर सरून रस्त्याचेर बसून रात दीस हंगर स्ट्रायक करून हेजे खातीर झगडटात सरकाराक केन्ना जाग जातली सरकार केन्ना जागतलो हे तेचेर आसा तेंच्यांनी जितले कितें मांडपाचें आहा तेंच्यांनी मांडले सद्या CMन सांगला ह्या विशयाचेर तो सेंट्रलाक पावयतलो तो जो प्रोजेक्ट हा तो रद्द करपा खातीर इतलेंच तांकां आश्वासनां दिलां ही आश्वासनां कितली खरी आसतली कितली खरी जातली प्रॅक्टिकली वेगळो विशय आसा पळयात अशेंच अपडेटा खातीर इन गोवा 24/7